Krishna Anand Gopinath Naigaonkar, a 65-year-old resident of Agonda, has alleged a month-long delay in receiving his residence certificate. Frustrated, he has announced a hunger strike in front of Mamledar office on August 15 if the document is not issued. He urged authorities to act swiftly and avoid further hardship. नाव कितें तुमचें? कृष्णानंद गोपीनाथ नायक गांवकार उर्फ कृष्णानंद अनंत नायक गांवकार हांव रेजिडेंस आगोंदा काणकोण गोवा वाड्याचें नांव धवळखाजन आसलें. हांव आतां थोडोसो शिफ्ट जाला काराशेर मळार. तेन्ना हांवें एक रेजिडेंसा खातीर एप्लाय केल्लें पंचायती आगोंदाक. तेन्ना जवळ जवळ 1.5 म्हयनो जालो की हो सरपंच तें दिवपाक रेडी ना. एक्चुअली सेक्रेटरीन सगळी फायल रेडी करून तेगे टेबलार दवरला आनी तो कित्या खातीर हाडून आसा तें खबर ना, कसले बेनिफिट्सा खातीर. पण म्हाका तो दिवपाक टाळाटाळ करता म्हणून हांवें कंप्लेन फायल केला डेप्युटी कलेक्टरा कडेन की रिक्वेस्ट केला की तो दिन जाल्यार हांव 15 ऑगस्टाक हंगर स्ट्रायकाचेर बसतलो. एक्चुअली हांव एक सिनियर सिटीजन 65 इयर्स ओल्ड आनीक म्हाका किडनी प्रॉब्लेम्स आसा आनीक जरी तर हे गव्हर्मेंट तेजेर म्हाका कितें तरी न्याय दिना जाल्यार हांव 15 ऑगस्टाक मामलेदार कचेरीच्या मुखार येवन हांगा स्ट्रायकार बसतलो. देव बरें करूं. हो आमचो काणकोणचो भाव 65 इयर्स ओल्ड आनी ताजें आतां आरोग्य ताका बरें साथ दिना. पूण ताणें रेसिडेंट सर्टिफिकेटाक लागून पंचायतीकय लेटर केल्लें आनी तें सगळें कायदेशीर केल्लें. पूण तांकां दिवपाक टाळाटाळ करतात. ताचें कारण कळपाक शकलें ना. खरें म्हणटा जाल्यार जे सिनियर सिटीजन आसा तांची कामां फटाफट जावपाक जाय आनी बाकीच्यांची बी जावपाक जाय. कारण आयज गोंयांत जें चल्लां तें डबल इंजीन सरकार चल्लां आनी डबल इंजीन सरकार प्रोग्रेसाक मुखार आहा, बाकी कामां सगळीं मुखार आसा. पूण काही अधिकारी काही सरपंच हाका खो घालतात काय कितें असोय मोठो प्रश्न पडटा. जेन्ना रेसिडेंट सर्टिफिकेट भायल्या मनशाक मेळटात जाल्यार आमच्या गोंयकाराक कित्याक मेळना. आनी हो आमचो खुद्द काणकोणकार आसा आनी ताका सोंसयल्ली वता. ताज्या भावाली आमगेली एज जर पळयत जाल्यार 65 क्रॉस जाल्या आनी 65 क्रॉस जाली एजीक मनशाक परत हांगा हेलपाटे मारचे पडटात. म्हूण तांकां एक नमुन्याचो खेद जाल्लो आसा आनी तांणी डिप्युटी कलेक्टराक बी हाजे बद्दल लेटर दिलां. आनी जरी तांचे हांगा जर काम जायना मना सारकें जाल्यार ते हंगर स्ट्रायकाक बी बसतले म्हणटात. आयज खंय तरी सिनियर सिटीजनाक स्ट्रायकाक बसचें पडटा हाजें सारकें दुर्भाग्य गोंयांत खंय ना. कारण आयज आमी पळयतात खंयच्या जरी ऑफिसान गेली जाल्यार आयज यो फाल्यां यो आनी जाणटेले म्हणटाले यो वच निवणा आनी पड गेली जेवणा म्हूण. तशी परिस्थिती सराली जाल्ली आसा. एक गव्हर्मेंट सर्वंट रिटायर जाल्ले मनशां जर अशी जायत जाल्यार पब्लिकेचें कितें जातलें, जे गरीब लोक आसा तांचें कितें जातलें असोय बी लोक प्रश्न करतात. त्याच बरोबर गोंयचे मुख्यमंत्री काणकोणचे आमदार आनी माननीय सभापती हांणी हाजेर लक्ष घालचें आनी ताबडतोब तांचें जें सर्टिफिकेट आसा तें तांचें घरपोच डिलिव्हरी करचें. कारण आयज जर तुमी सिनियर सिटीजनां अशें सोदपाक लागले जाल्यार बारीक पब्लिकेचें कितें जातलें इतलोच लोक गंभीर प्रश्न करतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.